तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सगळा पृथ्वीचार असणारा काकळ तुझी धाकय जिवे तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळदारा मारून घेतावा आम्ही सगळे सृष्टे संगी तू मूळ सर्वे स्पर्धनी वर्णूक आमच्या जायना पदवी तुझी वरती कशी जाऊ तुझी कीर्ती प्रणाम तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सगळा पृथ्वीचार असणारा काकुळ तुझी दाखय जीवित तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळदारा. आयची तेसावा ह्या पर्यासात 80 वर्साच्या जल्मा दिसाक अर्गामी जावन दिता एलिझा रॉच. काजाराच्या वार्षिक दिसा अर्गामीस जावन दिता फ्रांसिस आनी रिटा लोबो. जस्टिन वाज फ्रँकी डिसोजाच्या बऱ्या भलायके खातीर मीस दिता मेबल डिसोजा. गिल्बर्ट गोन्साल्वीस हाच्या आत्म्याक मीस दिता हेलन गोन्साल्वीस आनी कुटाम. तशेंच आमची वैयक्तीक तेसावां ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयची वाचपा आम्हा सर्वांक जेजूचो मोग करूंक आनी तशेंच जेजूचो पाटलाव करूंक आपोवणी दिता. आमच्या क्रिस्ती जिवितांत जायते पावटी आमी जेजूचो मोग करूंक आनी तशेंच जेजूचो पाटलाव करूंक चुकल्या जाल्यार एक घडीभर मौन रावया, सर आमच्या पातकाची दूख धरया. हे पवित्र रितींत फावो ते वरी वांडो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर्पदेदार देवाक आनी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उसारून सांगता. मौनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्पदेदार देव आमच्या बापा, पास्काची परब आमी संभ्रमतना तांतो आठ आपलेल्या पवित्र गुटांचो फळ आमच्या जिवितांत आनी दिसपडते सालींत आमी दाखोवच्याक तुजी कृपा उदारपणी आमकां दी म्हूण मागता.
आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. धमदूतांची कृती ह्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ आमी रोमाक पावतस पावलाक आपणा इतल्याक रावंक परवानगी मेळ्ळी, पूण ताका पारो करूंक एक शिपाय दवरलेलो. 3 दिसां उपरांत पावलान जुदेवांच्या फुडाऱ्यांक आपणाशी आपयलें. तें जमो जातच तांकां तो सांगी लागलो, भावानो, हांव जेरुसलेमांतावन धाडलेलो एक बंदिवान तुमचे हुजीर हांगा आसा. आमचे परजे विरोध जावन आमच्या पुर्वजांतावन लाभलेले रितीरिवाज विरोध जावन हांवें कसलेंच केल्लें ना. तरी रोमा घरा आदीन म्हाका ओपसून दिलो. म्हजी दर्याफ्त जातच म्हाका ते सोडच्यार आसले, पूण कित्याक मरणाची शिक्षा फावो जावचो कसलोच अपराध हांवें केल्लो ना. पूण सुदैवानी हाका अडकळ केल्ले निमती चक्रवर्ती लागची नीत मागची म्हाका गरज पडली. तरी पूण म्हजे स्वंत परचे विरोध फिर्याद व्हरूंक म्हाका कसलेंच नातलें. ह्याच कारणा पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे लागीं उलोवंक म्हूण हांवें तुमकां आपोवंक धाडलें. कित्याक इस्रायल परजेक आसा तोच भरवसो म्हाकाय आसा, देखून हांव ह्या खोड्यार आसा. पावल थंय आपल्या बाडयाच्या बिडारांत पुर्ती 2 वर्सां रावलो आनी आपणाक भेट करूंक आयलेल्या सकटांक तो स्वागत दिवन आसलो. पुरच्या धैर्यान आनी कोणाकीय भियेनासतना देवाचें राज्य ताणें परगट केलें आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशांत शिकोवण दिली. देवाचें उतर हें. देवाचे उडुपकार. नितळ अंतस्करणाची तुजे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. नितळ अंतस्करणाची तुजे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. सर्वेस्पर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पर सरकार आपल्या सिंहासनार बसला, पूण ताचें दोळे भुमीचेर ताणें कंसयल्यात. सूक्ष्म दृश्टेन मनशाची तपासणी तो करीत आसा. नितळ अंतस्करणाची तुजे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. बऱ्यांक तशें कोट्यांक देव वारोवन पळयता, अनितीक लब्धल्यांक तो खांटाळटा. नितळ अंतस्करणाची तुजे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. सर्वेस्पर खरोच नितीवंत, शेगून ताका मान वता. नितळ अंतस्करणाचे ताचे मुखामळ देखूंक पावतली. नितळ अंतस्करणाची तुजे मुखामळ देखतली सर्वेस्परा. Alleluia. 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 सत आत्मो हांव तुमचेशी धाडटलो म्हणटा सोमी. तो तुमकां संपूर्ण सताक पावयतलो. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी पेद्रून गुण पळयतना ताका जेजूच्या मोगासो तो आनी एक शीस फाटल्यान येतलो तो दिसलो. हाणें त्या सांजेच्या जेवणार जेजूच्या हर्द्याक तेंकून
सोमिया तुका घातान पराधीन करतलो तो कोण म्हणून विचारलेलें. हाका पळयवन पेद्रून जेजू लागीं विचारलें, सोमिया हाका कितें राखून आसा? जेजून ताका म्हळें, हांव येसर ताणें वांसजे म्हूण म्हजी कुशी जाल्यार तुका कितें जालें? तूं म्हज्या फाटल्यान ये. अशें तो शीस मोडचो ना म्हणली सांगणी भावा मदें विस्तारली. पूण तो मोडचो ना म्हूण जेजून म्हणलें न्हय. बगर हांव येसर ताणें वांसजे म्हूण म्हजी कुशी जाल्यार तुका कितें जालें म्हूण ताणें म्हणलें. ह्या सर संगती विशांत तो शीस साक्स ताणेंच हो संगती बरोवन दवरल्यात. ताची साक्स खरी म्हूण आमी जाणाव. जेजून केल्ल्यो हेर जायत्यो संगती आसात. त्यो सक्कड एका फाटल्यान एक बरयत गेल्यार बरोवंक जाय पडटीत ती पुस्तकां आटापूंक संवसारच पावोचो ना म्हूण म्हाका दिसता. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या वंजलांत पाड संवय म्हणजे बॅड हॅबिट्स बऱ्या सालसमखणेक म्हणजे गुड मॅनर्साक विरोध जावन आसा म्हणलें आमकां कळयता. आमकां कणगी बटाटे उस्तून काडन घाण करची संवय आमच्या जिणयेंत ती अशेंच घडटा. पेल्यांच्या जिणयेची घडितां उस्तून काडन घाण करची संवय आनी असलेंच घडीत आयच्या वंजलांत आमकां आयकूंक मेळटा. पिद्रू जुदासा विशांत जेजू लागीं विचारता, हाका कितें राखून आसा? कालचो वंजेल आमी आयकलें जाल्यार जेजून विचारल्या त्या सवालाक पेद्रू वय समी हांव तुजो मोग करता म्हूण जवाब दिता आनी भास दिता. पूण आज पेद्रू जुदासाच्या जिवितांत मेतेरपण दाखयता, इंटरफियर जाता. त्या देखून तो विचारता जेजू लागीं, हाका कितें राखून आसा? त्या दीस निमाण्या जेवणार जेजूच्या हर्द्यार तेंकून ताणें जेजू लागीं विचारलें, घातान पराधीन करतलो कोण म्हूण जेजू लागीं ताणें विचारलें. आनी हेंच सवाल तो जाणा जावच्याक जुदासा विशांत चडीत जाणा जावच्याक तो जेजू लागीं विचारता, हाका कितें राखून आसा? आमच्याच भाशेनी सांगचें जाल्यार पेद्रू जुदासा विशांत इंटरफियर जाता म्हणजे दुसऱ्यांच्या संगतींत दाय घालची वा शेजारच्या कुंडलेंत कितें शिस्ता म्हूण पळोवचें. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या क्रिस्ती जिविताचेर एक नदर घाली जाल्यार आमी त्याच पेद्रू बरी जाता. त्याच पेद्रू बरी आमी जेजूक आमी जेजूचो मोग करता आनी जेजूचो पाटलाव करता आमी म्हूण भास दिता. पूण म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत मेतेरपण दाखयता सबार पावटी, इंटरफियर जाता. तर कित्याक आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत मेतेरपण दाखयता, इंटरफियर जाता? पयलें जावन आमी दुसऱ्यांक तुलन करता म्हणजे आमी एकामेका कंपेर करता. सबार पावटी आमी सांगचें आसा, म्हाका कित्याक अशें घडटा, ताका कित्याक तशें घडूंक नजो, म्हाका कित्याक कश्ट, ताका कित्याक कश्ट ना, असली वांकडी चिंतना आमच्या मोतींत येता जावंक पुरो. जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेज, ती ल्हान आसतना एक अत्रेक तिचे थंय आसली. कित्याक जेजू सगळ्यांक एकच लेक दिना, कित्याक जेजू भेदभाव करता, कित्याक जेजू सगळ्यांक एकाच आनेकल्याक उणें आनेकल्याक चड तो दिता म्हणली वांकडी चिंतना तिचे मोतींत आसली. ती एक दीस तिच्या व्हडल्या भयणी लागीं वचून विचारता, कित्याक देव सगळ्यांक एकच लेक दिना? त्या दळा जाणवाईन भरलेली तिची भयण एक ल्हान तशें व्हड ग्लास पुर्तें उदक भरता
आनी तेरेजा कडेन विचारता खंयच्या ग्लासांत भरून उदक आसा. तेरेजा म्हणटा दोनांती भरून उदक आसा. तशेंच जेजू सगळ्यांक पुरते मापान दिता. व्हड वा ल्हान तो लेखिना, सगळ्यांक एकाच मापान तो दिता. केदळा आमी त्या जेजूच्या मोगान भरता, केदळा आमी त्या देवाच्या कृपेन भरता, तेदळा देव आमच्या संगाता रावता, जेजू आमच्या संगाता रावता. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, केदळा आमी एकामेकाक तुलन करता, कंपेर करता, आमचे थंय बेजाराय उपजाता, निराशी जाता आनी दुस्मानकाय सडटा. दुस्मानकाय एकामेका संबंद तुटयता आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत होगडायता. आनी दुसरें जावन खोबरो करचें. आमी सबार फावटी सांगचें आसा आनी मुखार हांव उलयना, पूण म्हाका भोगता. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी आमी आमचो संबंद तुटयता. आनी खबरो करचें, एकामेका संबंद तुटयता मात न्हय, एकामेकाक घाय करता म्हणटा पापा फ्रांसीस. आनी मुखारसून तो म्हणटा खबरो करच्यांत तुमकां आसक्त आसा जाल्यार तुमची जीब तुमी साबा. तुमकां दुखतलें पूण हेरांक दुखना. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, खबरो करचें रुचीक वा गोड जावंक पुरो, पूण तें भलायकेक पाड. जें कितें जिबेक रुचीचें तें कुडीक भलायकेचें न्हय म्हणली सांगणी आमच्या मालगड्यांत आवन आमी आयकलां जावंक पुरो. आमचें भलायकी बिगडटा आनी आमचो आत्मो नाश करूंक शकता. कशें कायनान आबेलाक जिवेशी मारलें, तशें आमी आमच्या जिबेन हेरांक आमी जिवेशी मारूंक शकता. बदलाम घालची, हेरांची झडती करची, खबरो करचें, हें सर पाताक जेजूचो पाटलाव करूंक आडयता. त्या देखून जेजू पेद्रूक म्हणटा तुका कित्याक पेल्याची तनकी, तूं म्हजो पाटलाव कर, तूं म्हज्या बकऱ्यांक चलय. आमचे सालवासांव दुसऱ्यांक तुलन करचे वरवीं वा खबरो करचे वरवीं मेळना. आमचे सालवासांव जेजूचो पाटलाव करचे वरवीं आमकां मेळटा. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्या देखून आमी मागया दुसऱ्यांच्या जिवितांत मेतेरपण दाखयनाशें, बरें क्रिस्तांव जावन पाडसवयो पयस करन दुसऱ्यांक देख जावन जियोचें क्रिस्ती जिवीत आमचें जावं दी म्हूण आमी मागया. आमेन. आणि वाईन बापा तो स्वीकार कर, मासारक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये पळी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. उंडो आनी वाईन बापा तो स्वीकार कर, मासारक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. तुझी उतरां आयको उर्बेल सांगता कर, तुझी कोशी पाळो कृपेन आमकां भर. पेल्या सेवेंची उदार आमकां कर, मोरयेचे आदर्श घेवन धैर्यान आमकां भर. उंडो आनी वाईन बापा तूं स्वीकार कर, मासारक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. उंडो आनी वाईन बापा तूं स्वीकार कर, मासारक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या न्यायक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, पवित्र आत्मो आमच्या पातकांचे बोक्साने देखून नितळ काळजान तुज्या संस्कारांनी आमी वांटो घेवचे खातीर त्या तुज्या आत्म्याक धाड म्हूण मागता.
आमच्या सुम्या जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारूया. आम्ही ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकाळी आमी तुका वाकोवंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णकायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदडबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पर्श नावी येता ताका जय. उंच सर्गीन तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत ते वारावतलें. हें म्हज्या उदासाक करात. Bawarto so good pergeduya. Sumia Jesu tuje maran ami samaramta. Tuje punar जीवन पोडामी परगरता. तुझ्या येण्या आमी अत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरे देवाचे मे सांगाती बागेवन धरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगतान तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगळ्या सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळें पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थांचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माये मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या ती आमचे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचें विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजें तावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. भावा भयणी सांगाता अर्गादिता उपकारची बाबुरता आयला याता मोजे थंय हांव उल्हासा. वैभव तुजो हांव गाता. तूं मोजे जिवीत तूं जिवनभर तुझे थंय सोमिया हांव संपूर्ण. तूं मोजे जिवीत तूं जिवनभर तुझे थंय सोमिया हांव संपूर्ण. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकारची बाबुरता आयला याता मोजे थंय
हांव उल्हासा वैभव तुजो हांव गाता. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, आमच्या मागण्याक दयेन कान दी. आदल्यो रिती संपोवन सोडवणेच्या नव्या संस्कारांनी वांटो घेवंक तुवें आमकां पावयल्याय. तेच परी परन्या जिविताक पाठ करून तुज्या आत्म्यान पवित्र केल्ल्या नव्या मनान तुजी भक्ती करूंक आमकां निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसूं. आनी सरपदीदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. तूं काळजाच्या गवंड्या मोच्या नामंतका बळवशाच्या माय मोयल्याचे दोलोब्राणे चरणा तुझ्या लागता माये लाभाशेकर आमकां देणे आत्मोराचे पापाविणे परतून आमी पडनाशे आजा सगे चिंजे अशे माय मोयल्याशे दोलोब्राणे चरणा तुझ्या लागता माये मोगाळ पुताक सोय आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां. भगवान कुसाचें गुरुवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतलें बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन. अर्गा मीस दिता युफ्रोझीन वास.